भाव भगिनीनो, आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडुया. तूं कोण तो वळखून घे, तुजी अस्मिताय जिये. देवान आमकां सगल्यांक मोगान रुसल्यात. आनीक जण एकल्याक एक सारक्याचो देवान रुसला. कोणूच आमकां तसलोच असलो आमकां मेळचो ना. एकाच रुपाचो कोणूच मेळचो ना. वेगवेगळे रुपाचे देवान आमकां रुसल्यात. आनीक आमी जावन आसा देवाची रोसना म्हणटूच आमी देवाक कालती रावंक जाय. पूण जायते फावटी आमी ह्या सैतानाच्या फाटल्यान आमी गेल्या, संवसाराचे वाटेन आमी चल्ल्या आनी भाशेन कोऱ्या रोसल्या देवाक आमी फाटीं दवरला. पूण देवान आमकां सोडूंक ना. आमी इतले पातकी, पूण देवान आमकां ताच्या पुताक धाडून आमची सोडवण ताणें केली. हालींच आमी जेजूच्या जल्माची परब आमी सोमल्या. आनीक हो देवाचो मोग जेजू विशीं आमकां दिसून येता. आनी आमकां बागून जो हांव म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय, पूण तारण करूंक. आनी हो जेजू तर आयलो जाल्यार आमचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक येवंक ना, तो आमकां सोडवण हाडूंक येयला. म्हणटच देवाचो मोग आमकां जेजू उदेशी, ताच्या पुता उदेशी आमकां फावो जाता. देवान आमकां जण एकल्याक रोसल्यात आनी ताणें आमकां जायते तरेचे बरे गूण दिल्यात. हे गूण आमी ओळखूंक जाय. आनी जेन्ना हांव ओळखूंक सोदतां तेन्ना हांव पातकी म्हूण होस्कोत म्हूण हांवें मानून घेवंक जाय. जायते फावटी आमकां दुसरे सांगतात तुका असलो अवगूण आसा, पूण हांव तर कालती आसा जाल्यार तें हांव मानून घेतलों. पूण हांव तर गोरवान हांव भोंवतां जाल्यार ताचें जो कोण म्हाका सारकें सांगता, म्हाका सारको करूंक सोदता, ताचें हांव आयकचो ना. म्हणटच आमी तर आमच्या जिविताचे ओळख तर आमी घेतल्या जाल्यार आमी लावन जावंक जाय, कालती जावंक जाय. आनी तेन्नाच की आमी अदीक आमची ओळख आमकां मेळटली. तर आयचें वाचपाय आमकां तेच भाशेन सांगता. म्हणटच आमी तर आमची ओळख अदीक आमी वाडयतल्या जाल्यार आमी आमकांच प्रोस करूंक जाय, कशे भाशेन म्हजें जिवीत हांव जियेतां, कशे भाशेन हांव दुसऱ्याची वागणूक, दुसऱ्याच्या संबंदान हांव जियेतां. आनी जेन्ना हांव हे भाशेन म्हाकाच प्रोस करतां तेन्ना म्हज्या जिविताची ओळख हांव अदीक घेवंक वावुरतां. म्हणटच आमकां दुसऱ्यांनी सांगता तेन्ना आमी ताचें आयकूंक जाय. अशे दोग इश्ट आसले आनी हे दोगूय भुरगे गोड्ड्यांनी खेळटाले. आनी ह्या गोड्ड्यांनी खेळटा आसतना त्या वदान दोग जाण वेपारी, बिजनेसमॅन जे पर्ल्स मोतयांचेर ते विकतालेत, ते घेताले. आनी एका वेपाऱ्याचो दोळो ह्या गोड्ड्याचेर पडटा. आनीक हो गोड्डो एक मोलाचो गोड्डो जावन आसलो. पूण ह्या दोगूय इश्टांक ह्या गोड्ड्याचें मोल तांकां गोमूंक ना. पूण हो वेपारी ह्या गोड्ड्याचेर नदर मारता तेन्ना ताका कितें तरी ह्या गोड्ड्यांत आसा तें ताका गमून येता. कित्याक असलेच ते वेपार करताले, मोतयां विकतालेत, पर्ल विकतालेत, ते घेताले. आनी तो गोड्डो आपूण ह्या भुरग्यांक पयशे दिता आनी तो गोड्डो घेता. आनी हो गोड्डो घेवन ताणें ताका पॉलिश केलो आनी पॉलिश करतूच बरो एक पर्ल वो मोती ताका मेळ्ळें. हेच भाशेन आमकांय जण कोणूय आमकां तो सांगता, आमच्याच बरेपणाक म्हूण आमी मानून घेवंक जाय.
आमचे भितर जायते बरे गूण आसात आनी असले गूण आमकां देवान दिल्यात आनी ते आमी सुदरावपाक तेन्नाच की आमच्या जिविताची ओळख फावो ती भाशेन आमकां मेळटली. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारता. पयले वाचपान आमकां बायगूंच जिवाची पयली चिटी वेदे वाचप आमी आयकलां आनी तोच आमकां प्रोस करता. पोटकिरो कोण? जेजूक जो कोण क्रिस्त म्हूण मानून घेयना तो जावन आसा पोटकिरो. जो कोण जेजूची जाणवाय घेवंक सोदिना तो जावन आसा पोटकिरो. तो बापायची ओळख तो घेवंक सोदना, पवित्र आत्म्याची ओळख तो घेवंक सोदिना आनी ह्याच खातीर तो जावन आसा पोटकिरो. म्हणटच आमी जेजूची ओळख आमी घेवंक आनी जेजूचे पुरगुटणार जावंक आमकां हें पयलें वाचप आमकां आपयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत बायगूंत जिवांव हाचे आमी आयकलां आनी बायगूंत जिवांव विशीं ह्या फारिज्यो ताचे विशीं प्रोस करून ताका धाडटात. तूं कोण? असलो विचार ते करतात. तूं क्रिस्त ओ एलिजा ओ बाकनार? आनी जॉन बातिस्ट म्हणटा हांव क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय, प्रवादी न्हय. पूण कशे भाशेन तूं पवित्र स्नान दिता? आनी जॉन बातिस्ट तांकां सांगता हांव स्नान दितां तें उदकान दितां, पूण जो कोण म्हजे फाटल्यान येतलो तो पवित्र आत्म्यान हें पवित्र स्नान दितलो. म्हणटच हांव सर्वेस्वराची वाट नीट करात असो अरण्यान ताळो बोब मारतलो ताळो जावन आसा. म्हणटच असलो जबाब होच जॉन बातिस्ट ह्या विचारूंक आयिल्ल्यांक तो ताका दिता. म्हणटच जॉन बातिस्ट ल्हान जाता, आपल्याचें जिवीत ओळखून घेता आनी भाशेन तोच जेजू मुखार ल्हान जावन ताच्या वाणाची वादी देखून सोडूंक जावची ना म्हूण हो जॉन बातिस्ट तांकां सांगता. तुज भाव भयणीनो, आयचो विशय आमी करीत भाशेन नियाडुया. तूं कोण तो ओळखून घे, तुजी अस्मिताय जिये. तुज आमी कोण तें ओळखूंक आमकां जण एकल्यान नियाड करपाची गरज आसा. आमचेरूच आमी प्रोस करपाचें आसा. हांव म्हजें जिवीत कशें जियेतां? देवान म्हाका इतले बरे गूण दिल्यात, हे गूण हांव कशे भाशेन जियेतां? दुसऱ्या पासत हांव म्हजें बरेपण हांव दुसऱ्यांक दितां, असलो प्रोस आमी करूंक जाय. दुसरे सुवातेर आमी ल्हान जावंक जाय, आमी कालती जावंक जाय. दुसरो आमकां करेक्ट करूंक सोदता, सुदारूंक सोदता तेन्ना आमी ताचें आयकूंक जाय. आनी आमी तर ताका प्रोस केलो जाल्यार, आमी तर गोरवान भोंवले जाल्यार म्हज्या जिविताची ओळख म्हाका फावो ते भाशेन मेळची ना. म्हणटच आमी ल्हान जावंक जाय आनी तेन्नाच की आमची ओळख आमी घेवंक पावतल्या. तिसरे सुवातेर आमी जावन आसा सगळे पुरगुटणार. आनी पुरगुटणार कशे? जेजूक आमी पुरगोट करूंक जाय. जशे भाशेन बायगूंट फ्रांसीस शावेरान जेजूक पुरगोट केलो तेच भाशेन आमी दुसऱ्याकूय आमी जेजूक आमी पुरगोट करूंक जाय. आनी तेन्नाच की आमी खरी ओळख देवाची आमकां मेळटली. तुज पयले सुवातेर आमचीच ओळख आमी घेवंक वावरुया आनी तेन्ना आमी देवाची ओळख बरे भाशेन आमकां मेळटली. तर असलेंच देणें आमकां जण एकल्याक दी म्हूण आमी ह्या मिसांत मागुया.